ঋত্বিক দিশা তো কাজ করবে কি থাকবে तुमकां खबर आसा न्ही आतां आमचे सुभाष शिरोडकर वॉटर रिसोर्सेसाचे मिनिस्टर तेंच्यांनी कितें सांगलां सगळीं पायपलायन बी आसा पळय जे म्हणजे आमचे जे आसा ते सगळे कलमले खंय आनी ते बरे ना खंय उदक कमी जालां म्हणून तो कशें उलयना सगळीं धरणां सुकल्या सगळीं धरणां सुकल्या जनावरां शहरान येवपाक लागले आनी तो म्हणटा ते तेजे पायपलायन बी आसा यंत्रणां सगळीं पिड्ड्यार जाल्यो कसले मिनिस्टर जातात रे कसले मिनिस्टर जाता इतलो सिनियर हे तो मिनिस्टर MLA आनी तेणें अशें उलोवप हें लज पाड पडप ते सगळीं धरणाचें उदक सुकपाक लागल्या लोक टँकरान उदक करता लोक खड्डे काडून इल्लें इल्लें उदक घेवन कट्ट्यांनी कळश्यो भरता आनी हो सांगता यंत्रणा काबार जाल्या म्हणून आरे तुजी यंत्रणा काबार जाल्या जाल्यार ते धर्यो बिरे कित्याक सुकल्या रे ते झरी बिरी पळय आसा गांवां गांवांनी ते कित्याक सुकले तेंकां खंय वाळटी लागली ते सांग मरे तूं ते तूं सांगना तुज्या मशिनांक सगळें मशीन तुमच्या सकट तेय बी कलमल्या ते कलमल्या तुमी 15 वर्सांची गाडयो ड्रॉप कर सांगले तुमकांय सद्द्या ड्रॉप करपाचो टायम येयलो आनी हे तूं सांगता उदकाक लागून की आज उदक कमी आसा तेका लागून ती यंत्रणा हांवें म्हाका एकूच सांगीन दिसता सुभाष शिरोडकराक सुभाष बाब तुमी पळय आन्सर करता हे सामकें चुकीच्या तुमी फक्त AC रुमान बसनाकात तुमी पळयात वचून धरणां बिरणां झरी बिरी कशें सुकल्या तें पळया ही म्हादईची तुमी जे DPR हे करून पळय भितुरल्या भितूर ते कर्नाटकाक कारस्थान केलां तुमचें राज्य आसतना आनी आजुनूय नाटक जातलें पळय हे तुमकां लागून आसता आजुनूय कितले दिसांनी पावस येतलो म्हणून खबर ना पावस कितल्या दिसांनी येतलो तो कोणाक खबर ना आनी उदक खंय खंय कोणाक हे कमी पडटा तें तुमकां खबर ना टँकरां म्हणून तुमी खंयचे हाडून घालतले तुमकां तरी उदक खंयचें आसा आज जनावरां पळय शहरान येयले आतां प्रमोद सावंतान विश्वजीत राणेन न्हू धाकटे धाकटे डबके बांदूंक जाय खंय रानांनी आनी डेली तेंकां उदक व्हरोन सोडूंक जाय नाजाल्यार ती जनावरां त्या प्रमोदाक आनी विश्वजिताक खावपाक तयार आसतली हें जाणा जाय तेंकां डबके बांदा उदकाचे ते लोक चाळवले उदक ना हाहाकार जाला कित्याक जंगल अख्खें करपून गेला बाबा सुभाष शिरोडकर हेचो सगळ्यांचो अभ्यास कर आनी मागीर उलय तुजी मशिनां कलमल्ल्या म्हणून लोकांक म्हादईक लागून तुमी पळय नाटक केला तुमच्या स्वार्थाक लागून कंपनी बांदपाक लागून आमकां लोकांक तुमी त्रासान घालपाक आसा लोक येयल्ल्या दिसाक तुमकां आतां गाळी मारपाचे लोकांनी उरला हांव लोकांक सांगूंक सोदता आजून जागे जायात अजून जागे जायात जेन्ना जेन्ना म्हादईक लागून लोक भायर सरता तुमी थंय हजेरी लाया दाखया तुमचो एकवट तुमचो एकवट दाखोया नाजाल्यार हे मिनिस्टर प्रत्येक लोकांक बेश्ट चुलो लायत भोंवतले आतां पळयत जाल्यार शेतकारांचे हे जाला पासोलीं पळयत जाल्यार शेतकारांक इम्पॅक्ट पडला तुका पावस पडूं ना म्हणून सांजोरा बी तशेंच जाला तेज्या तळ्याचें उदक व्हरता म्हणटा सगळे शेतकऱ्यांक खरें म्हणलें जाल्यार आतां धोंपरां इतले तरी हे गवत म्हणजे भात वयर येताले आजून तेजो पत्तो ना तेंकां अशें मुद्दम अशें उदक शिपून तेंच्यांनी पळय ते हे काडल्या फॉर्म काडल्या सगळ्या झाडांक म्हणजे ती आतां रोवपाक आनी हो आजून येयना पावस आजून येयना आनी मिनिस्टरांचे असले उलोवप तळे थंय सुकला धरणां थंय सुकल्या झरी थंय सुकल्या आनी हो सांगता मिशिनां बिगाडल्या म्हणून हे सगळो इम्पॅक्ट कितें खातीर म्हणटा तुमी म्हादईक लागून हो सगळो म्हादईक लागून सगळो जाता म्हादईचें जर उदक तुमी डायवर्ट करना आरे 95% तुमी काम केलां ते मोडा आनी दाखया आमी दाखयता कशें उदक येता तें जमा जमा कित्याक तुमकां धरणां बांदपाचें हो जालें उदक इतलें आसा म्हणून तुमकां पिशांक काडलें तुमी आनी तेवटेन तेवटेंतल्या तेवटेन तें उदक डायवर्ट करपाक सोदलें तुमी आनी पळयात आतां